हॅलो गोंयकारा, आयज आमी हे जोब ओ मुसल्स हेजे आमी लेमन रायस करुया. वो आनी हे आमकां आख्खे संवसारा मेळटाय, गोंयान आख्खे संवसारा मेळटाय. सो हें पयलीं सुद्दां तुवें धुवन तुमगे विडियो पयलीं चोयता धुवन कितको साफ कोताय तो. सो तेज उपरांत हे आमी त्या रायसान आमी कूक करूंक पडटलो. सो तें हो रायस लेमन रायस करपाक आमकां पयलीं सुद्दां म्हणटा हे जोब जाय आमकां, हो मुसल्स जाय आमकां. कितू ग्राम आहाय मागीर तुमकां दाखयता. आमकां जाय आतां और रायस जाय आमकां. तुज्यान हो तांदूळ केसलो उजार करूं आतां, बासमती रायस केसलो तुका आहा ते भाशेन रायस उजार कर. सो हांव बासमती रायस उजार करता आतां. सो तें आमकां करपाक लेमन जाय आमकां ज्युसूस जायो आनी हो स्कीन आहा तेजे कात आहा आमकां ग्रेट करूंक पडटली. स्प्रींग ऑनियन जाय आमकां, पियाव जाय ऑनियन जायो, हें आमकां गार्लीक वो लसूण जाय आमकां आनी बे लीफ जाय आमकां. आनी आमकां उदक जाय म्हणटू तेलूय जाय, पेपर पावडर मिरयां पीठ जाय आमकां आनी आमकां सॉल्ट ओ मीठ जाय. त्या भायर आमकां स्पिनीच ओ पालक जाय. सो आमी आतां तयार करुया. आतां तितू तेल दवरचें चल. आनी बारीक चॉप कर पियाव आनी हांणे घाल. आनी मातशें हो तांबडो करपाक गरज ना, पियाव ब्रावन करपाक गरज ना, मातशें जावं दिया. हांव आतां आलें लसूण घाता. त्या पयलीं कित्याक कळना हांव, नाजाल्यार ती लसूण रोखडी तुका जोवन ती तांबडी जातली आनी ते कोडे लागतली. आनी मातशें भाज दिया. हांव आतां हो स्प्रींग ऑनियन घाता. बरो मेळय. तुगे फ्लेम मातसो स्लो कर. हांव आतां तुका फ्रेश बे लीव्स जाल्यार फ्रेश घाल. हांव आतां मुगो ड्राय बे लीव्स आहा ती घाता. हांव आतां पेपर पावडर वो मिरयां पावडर घाता. आनी हांव आतां तेची सॉल्ट घाता वो मीठ घाता. कित्याक स्प्रींग ऑनियन आहा आनी दुसरो ऑनियन तांबडे ऑनियन आहा. मीठ घाल जाल्यार रोखडो तुका ब्रावनूय जावन येतलो आनी तुका रोखडो सॉफ्ट जावन येतलो. आनी आतां ही स्पिनीचो पालक घाता. आनी आतां बरें मिक्स कर. आतां हांव तांदूळ घालता.
हांव आतां ह्या लिंब्या थोडा स्कीन घाता. आता रायस जालो आतां. हांव आतां इल्लीशी ऑलिव्ह ऑयल घाता. आनी सगळ्या मेळय. आतां हो आमगेलो जालो लेमन रायस विथ मुसल्स. हो जॉब गायलो आमगेलो रायस हो. आनी हांव समजता ही डीश तुमी कोण हो रेसिपी कोण तुमी हातली मू आनी तुमकां बोर लागता मू. चड आनी चड देव बरें करूं.